हॅलो गाईस, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो आयज आसा गुढीपाडवा. सो तुमकां सगळ्यांक गुढीपाडव्याच्या हार्दिक शुभेच्छा. आणि हांव साडी नेसला, सिंपल अशी नेसला. जेवण बी केलें, रोस केला आयज. आणि करीश आयज हाफ डे वचपाचो. सो आयज तेणी हाफ डे घेतला गुढी लावपाक लागून. सो तयारी बी करता तो आतां. तयारी चालू आसा. सो तो तयारी करता म्हटल्यार हांवें जेवण केलें मम्मीन आनी हांवें. म्हटल्यार आतां मागीर ताका बेगीन हाफ डे म्हटल्यार बेगीन वचपाक जाय न्ही म्हणून. आणि आता गुढी बी लायता आणि तुमकां बी दाखयता आमची गुढी. आणि तुमचो बी दीस आयज सामको बेस्ट जावनी, बरो जावनी. आणि सगळ्यांक आरोग्य सुख समृद्धी मेळोनी. आणि मला मराठी पण येते. सो आयज म्हटल्यार मराठी मातशें उलोवया, कारण आयज न्यू इयर न्ही, मराठी नवीन वर्ष म्हणटा पळय तशें. सो करुया आतां कंटिन्यू व्लॉग, दाखयता तुमकां. हय, करी शब्द तयारी करता गुढीची. हाय म्हण मरे, विश बी कर मरे, माराड लायले. हॅपी गुढीपाडवा टू ऑल ऑफ यू. आयज तेणी स्पेशल हाफ डे घेतला. आणि आम्या ताळो आमकां मेळ्ळो हांगासर न्ही, आमकां लागींच आसा. दाखयता तुमकां. हांगा झाड आसा व्हडलें. सो हांगासरल्यान आमकां काडपाक मेळटा. हे पळया अशे तरेन. सो हांगासरल्यान काडलो आमी आम्याचो ताळो. सो गायज अशे तरेन जाली आमची गुढी बी लावन. पांय बी पडले आमी सगळी. आतां सकयल बी पांय पडपाक जाय देवा कडेन, तुळशी कडेन बी. आनी जेवणाची बी तयारी करपाक जाय आतां. सो तुमकां दाखयता कितें जेवण बी केलां तें. रोस बी केला, भाजी आनी गोड कितें केला. एक जालें आतां. आनी आतां जेवपाक आयला. चेंज केलें हांवें, साडी चेंज केली आनी आतां कुर्ता घातला. आनी सकाळच्यान न्ही बेश्टी गडबड, कारण करिशा कामाक वचपाक जाय आसलें न्ही. तो म्हणपाक आपल्या 11:45 म्हटल्यार भायर सरपाक जाय. सो ताका लागून आमकां 11:30 म्हटल्यार जेवण करपाक पडलें. आनी मेन म्हटल्यार आमची सकाळीं लायटूच गेल्ली. सो जेवण सगळें इंडक्शन चल्लां जालें न्ही, सो आमकां गॅसार करपाक पडलें. आनी म्हाका मिरसांग बी वाटपाक जाय आसली. आनी न्ही बाबू बी उठलेलो बेगीन. सो ताका लागून गडबड जाली. बट जालें कशें करून, सगळ्यांनी एडजस्ट करून केलें. मम्मीन हांवें बी. मम्मीन भाजी केली बेगीन बेगीन. गोडशें बी मम्मीनूच केलें गोड. हांवें फक्त रोस केलो. आनी बाकीचे मागीर तयारीक लागले, करीश आनी हांव. सो मम्मीन जेवण मोस्टली मम्मीनूच केलें आयज. आनी बाबू आनी तयारी बी करपाक जाय आसली न्ही. आनी तरी बरें आमच्या हांगा सगळें लागींच मेळटा. आनी करिशान काल हार बी कालूच हाडलेलो. सो बरें जालें म्हण. तो तरी म्हणटालो बरें उरतलो तें काय म्हणून आपूण सकाळीं वचोन हाडटा म्हणून. तरी म्हटल्यार ताका नाका नाका सकाळीं बेश्टी गडबड जातली म्हणून. सो बरें जालें कालूच हाडलो तो. मागीर हांवें फ्रिजान दवरलो. सो सारको बरो फ्रेश आसा. सो म्हटलें तुमकां जेवण दाखोवया म्हटलें. भजी हांव सांजचे काडटलें, कारण करीश काय ना न्ही. सो म्हटलें नाका, पापड आसा ना, पापड आमी मम्मी आनी हांव पापड आसा, ताका नाका पापड. सो आमी पापडानूच जेवतलीं. आनी आसा न्ही सगळें, भाजी बी आसा, रोस आसा, आनी रोसाच्यो बी फोडी आसा. आनी गोड आसलें तेणी मातशें भायर दवरलें. ताका म्हटलें भायर दवर आनी मागीर चल म्हटलें तूं कामाक. सो अशें जालें. सो बारीक बारीक हांवें मुवमेंट्स आसा न्ही ते कॅप्चर केल्या विडियो थ्रू. करीश जे प्रिपेअर करता, मागीर पांय पडटा तें बी केलां हांवें. आतां म्हटलें तुमकां जेवण बी दाखोवया कितें कितें केलां तें. सो हें पळया शीत केलां, वालाची भाजी. आनी हे शेवयो मम्मीन काडून दवरल्या फ्रिजान, म्हणून थोड्योच दिसता. आनी हो बघ, हो हांवें रोस केला. दाखयता हो पळया. हे रोसा लागून गडबड, सॉरी, हे रोसा लागून गडबड. बरे बी फोडी बी घालून केल्या. टमाट बी सगळें घातला, फोडणी बी मारल्या. सो अशे तरेन केला हांवें रोस. चण्याच्या रोसाची रेसिपी न्ही हांवें ऑलरेडी शेअर केल्या. सो तुमकां जाय जाल्यार तुमी म्हाका प्लीज सांगा, हांव तुमकां लिंक शेअर करता. ऑर इफ हांव केन्ना आतां रोस करतलें न्ही तेन्ना इन शॉर्ट तुमकां दाखोवपाक बी शकता हांव. मातशें भायर बसलां हांव, वारें मारता मातशें. सो म्हटलें वाऱ्याक मातशें बसोय म्हटलें. बाबू न्हिदला. आनी जेवण न्ही बरें जालां आयज. आनी रोस सामको बरो जाला म्हाजो, बेस्ट जाला. आनी शेवयो सामक्यो A1 मम्मीच्यो. आनी मम्मी गोड बी शेवयो बी बऱ्यो करता. सो बऱ्यो जाल्या. चडू सामक्यो गोड जावना आनी कमी गोड बी जावना. आनी काजू बी घातल्या न्ही, सो बरो टेस्ट आयला. आनी ह्या दिसा म्हाजें जेवण बरें जायत नासलें. म्हटल्यार पयर तुमी सांगलेलें हांवें करी मागेली कलर बरो येवना. मागीर तिसऱ्यो त्या दिसा हे जाल्यो. सो मातशें म्हाका भंय दिसतालो बरो जाल्यार पुरो म्हणून रोस. कारण अशें गडबडीन बी करता न्ही तेन्ना जेवण सामकें A1 जाता, बेस्ट जाता. आनी अशें सामकें बरें करूं जाय म्हणटा पळय तेन्ना अशें जाता मागीर कितें जाल्यार कितें प्रॉब्लेम जाता. आनी म्हाका तें जेवण बी न्ही सारकें जावपाक जाय, जाल्यार मागीर बेश्टो मूड ऑफ जाता. सो अशें आसा. आनी तुमकां आतां फुडलो व्यू दाखयता गुडीचो, कारण तो वयर फाटलोच दिसतालो न्ही, सो ताका लागून दाखयता. पळया आमची गुडी वाऱ्यान बरी हालता. ही पळया. हो हार न्ही काल हाडलेलो करिशान, मागीर फ्रिजान दवरला हांवें. अशी आसा. करिशान घट्ट बांदल्या सामकी.
आनी हांवें सांगलेलें की आयज लीव घे म्हणून ट्राय बी केल्ली खंय तेणी बट ताका मेळना सो हाफ डे मेळ्ळो म्हणपा लागली हांवें म्हटलें आसूं हाफ डे जाल्यार हाफ डे कारण सकाळ फुडें जाल्यार उठोन करपाक पडटा आसलें न्ही 5 बी अशें सो मेळ्ळें तें व्हडलें म्हटलें हाफ डेज घे म्हटलें मेळटा जाल्यार सो घेतले तेणी मागीर आनी आयज समज आसलो न्ही तो घरा जाल्यार आमी खंय भायर सरता आशिल्लीं घरा बी जाल्यार खंय वयता आसलीं बट आसूं म्हटलें आतां मातशी एक न्हीद काडटलें हांव बाबू न्हिदला न्ही सो ताका बाबू वांगडा एक न्हीद काडटलें आनी मागीर सांजचें मागीर व्लॉग कंटिन्यू करता हांव तुमकां सांगलेलें की हांव एक न्हीद काडटा म्हणून बट हांव रील स्क्रोल करपाकूच उरलें आनी रील स्क्रोल करता म्हटल्यार हो उठलो रील पळयता म्हटलें कृष्णा कृष्णा हाय म्हण ओय तो खेळटा बिजी सामको ताका हांगा न्ही खूब बरें दिसता खेळपाक सो ताका हांगासर हाडटा मागीर केन्ना न्हिदोन बी उठलो की आनी हांगा सगळें अशें सेफ्टी आसा अशें कांय भिवपाची गरज ना आनी हांव आसता न्ही हांगा बसलेलें तेज्या वांगडा सो बरो खेळटा तो मातसो 10 मिनटां बी 10-15 मिनटां अशें बसयता ताका हांव सांजचें बी आनी आतां ताका म्हाका शेवयो बरोवपाक जाय कारण न्ही तो दनपारां न्हिदलेलो न्ही शेवयो बी कांय खावना तेणी आनी हांव न्ही आतां स्पेशल बी अशें कांय करपाक वचना हांव ताका लागून खिचडी म्हण कितें म्हण कारण तो न्ही कांय आयकता तुका कसो तो कांय खायना फक्त 2 मुणयो कितें खाता मागीर जालें तेजें सो आतां हांव कितें करता आमकां जें कितें करता न्ही भाजी बी तितूनूच ताका शिता बरोबर लायता आनी आतां रोस केला न्ही रोसाचे ते फोडी आसा पळय त्यो मातशे गरम उदकान धुता आनी त्यो मातशे मिक्स करता आनी लायता स्पेशल कांय करपाक वचना कारण तो कांयच खायना बेश्टें करून सगळें वेस्ट मागीर सकाळचें ताका मात हांव सत्व मातशें हेवी दिता आनी लेट मागीर शिरो म्हण कितें शिरो करता जाल्यार ओट्स करता जाल्यार मागीर हें कितें फोव आनी अशें दुदाचे बी फोव अशें करून ताका भरयता आनी हांव व्हडलें कांय घेवन बसना कारण खायना न्ही तो खाता बी जाल्यार एक करपाक बरें म्हणून आतां ताका हांव मातशें खेळोनी 5 मिनटां 10 मिनटां मातसो खेळोनी आनी मागीर ताका हांव भरयता आनी म्हाका बी च्या करपाक जाय सो च्या बी पिता हांव 3 जाता तो आसा न्ही सो 4:30 बी अशें करतलें हांव च्या गुड बॉय यो मम्मा यो सवका यो सवका यो केस कट करपाक जाय तेजे परत दोळ्यार येता सो केस बांदये चल सारके धुवपा जालो मरे कृष्ण बाबा आमचो अशें गाडी चलयता मामा दाखय आपूण अशी चलयता म्हणून घेवन बसन न्ही ओय यो अशी चलप ती कृष्ण पळय बस मरे तेजेर तशी चलप ती ओय यो फुडें यो बेगीन यो बस मरे न्यू स्टाईल गाडी चलोवपाची पळय पडटला जायना जाता मरे घुंवणोवपाक फुडें तिका दुखलो बाबा आनी मागीर आपूण वयता फुडें यो हांगा हाड अशी हाड मरे ओय आज जाली आतां आनी आतां म्हाका भूक लागली आतां हांव च्या करता आनी काल न्ही करिशान पाव हाडलेले येतना सो पाव आनी रोस खातलें हांव आतां आनी च्या म्हटलें कोरया आनी श्रीखंड बी आसा आनी काल न्ही काकीन आमकां जाम दिल्ले तर 2 उरले ते सो म्हटलें तुमकां बी दाखोवया बरें आसा पळया हे ना पचके बी अशें कांय ना आंबट सुद्दां ना बरें आसा गोड आसा 2 उरले पळय जाम करिशान बी खाले आनी पळय श्रीखंड बी आसा इलायची फ्लेवर सो आतां हांव च्या बी करता आनी मागीर मेळटा तुमकां म्हाका दिसता न्ही हांवें तुमकां नवीन वर्साचे विशूच करूना फक्त गुडी पाडव्याचेच विश केले सो म्हटलें आतां करूया म्हटलें इफ केला जाल्यार परत आनी एकदां करता इफ करूना जाल्यार आतां करता सो तुमकां नवीन वर्साच्या खूब खूब शुभेच्छा म्हाजे करीश आनी फूल आमचे फॅमिली वतीन मायक लायलो आतां म्हाका दिसता आतां भजन चालू जातलें सो आतां हांगाच रावतलें बाबूक बी घेवन बाबू सकयल आसा तुमकां आवाज येता काय खबर ना बट आतां चालू जाला आत्ताच स्टार्ट जालें पळय सो अशें आसलो म्हाजो दीस आयचो करीश कामाक गेलो मातसो मिस केलो ताका इवनिंग आनी बरो गेलो सामको घरा बी आमचो असोच सेलिब्रेशन म्हणल्यार हेवटेन तेवटेन पयलू पूण हांव चड सिरियसली घेयनासलें फक्त जेवपाचें
न्हावपाचें आनी जेवपाचें, जेवणा कडेन बी कांय ना. आतां तरी आफ्टर मॅरेज म्हणटा पळय रिस्पॉन्सिबिलिटीज आसता, प्लस उमेदूय बी आसता. पयलू उमेद म्हटल्यार फक्त बरें बरें मम्मी जेवण करता तें खावपाचें आनी अशी गुडी बी लावपाची ती पळोवपाक उमेद, इतकेंच. बट आसूं, मॅच्युरिटी म्हणटा पळय ती पावले आमी आतां. जशी जशी आमचे इयर्स जशी जशी आमी व्हडली जाता तशी तशी आमची मॅच्युरिटी लेवल बी वाडटा, तशी तशी रिस्पॉन्सिबिलिटीज बी येता. आनी न्ही म्हाका हांवें तुमकां सांगलें न्ही की म्हाका मराठी लँग्वेज येता म्हणून. हिंदी मराठी बी म्हागे सगळें मिक्स जातालें. सो हांव पयलीं फार्मासीन वयतालें न्ही, सो तेन्ना कलीग म्हाजे आसले ते महाराष्ट्रीयन आसले. सो ताका कोंकणी तितकी जमनासली आनी म्हाका मराठी जमनासली. सो आमचें अशेंच कन्फ्युजन जातालें कन्वर्सेशन. मागीर ते म्हाजे कडल्यान कोंकणी शिकले आनी हांव तेजे कडल्यान मराठी शिकलें. सो अशें करून बरें जालें. मागीर बरें जालें, तेणें म्हाका बरें शिकयलें सामकें. तरी पूण हांव तेजे कडेन तांबडी मराठी बी उलयतालें. बट ते आसो बी नासलें, सांगतालें म्हाका समजून, ना गो अशें उलप म्हणून. ताका लागून हांव मराठी शिकलें आनी मेन मराठी शिकलें तें बरें जालें, कारण हांव मागीर कंपनी जॉयन जाली न्ही तेन्ना म्हाजे चडशे कलीग, म्हाजे मॅनेजर बी चडशे मराठी, तशे महाराष्ट्रीयन. सो मराठी लँग्वेज कळ्ळें म्हणून म्हाका मागीर कम्फर्टेबली तेंचे कडेन हें कम्युनिकेशन बरें जालें. सो ताका लागून हांव ताका खूब थँक्यू म्हणटा की तुवें म्हाका मराठी शिकोवन न्ही खूब बरें जालें म्हणून. सो बरें उलोवपाक बी सगळें. मागीर ज्यो क्वेरीज बी आसता ती आमी इफ सपोज हिंदीन न्ही मराठीनूच मागीर आमी डिस्कस करतालीं. सो अशें जालें. सो सगळ्यो लँग्वेजी बी कळपाक जाय, बरें जाता मागीर. हांव न्ही व्लॉग आतां म्हाजो हांगाच एंड करता. सो तुमकां आयचो व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. जी कोण म्हाज्या चॅनलार न्यू व्ह्युअर्स आसा तिंकां बी म्हाजे व्लॉग्स आवडटा जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा म्हाज्या चॅनलाक. सो मेळ्ळें आमी नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय, गूड नायट, टेक केअर, थँक्स फॉर वॉचिंग.